दिसपटी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. एप्रिलाची 25 तारीख 2024. भावाचो मोग कर. पयले पेद्रूक बरली चीट अवेस्वर 2 व्हड 17. सगळ्या मनशाक मान लेखात. तुमच्या भावा भयणींचो मोग करात. देवाची भक्ती करात. सोमराजाक मान दियात. अपोस्तल पॉल आनी जॉन ते जायते फावटी अशेंच म्हणटात आनी जुवांव अशें म्हणटा. पयले जुवांव अवेस्वर 2 व्हड 9 आनी 10. जीं कोण आपूण उजवाडांत आसात म्हणटात पूण आपल्या भावाक व भयण्यांक जोडटात तीं अजून काळोखांत आसात. पूण जीं कोण आपल्या भावा भयणीचो मोग करतात तीं उजवाडांत जियेतात. तांकां आदलोन पडोशें करूंक कांयच ना. भावाचो मोग कर आनी ते तुकाच तें बोल्ड आसतलें आनी महिमा मेळटली. जेन्ना दोग जाण भाव तर एकठांय जाय जाल्यार ते सैतान जेन्ना भाव सगळे एकठांय जाता तेन्ना पळय सैतान पळोवन वयतलो. एकल्यान 1000 पयस करूंक जाता पूण दोग जाण तर एकठांय जाय जाल्यार 10,000 पयस करूंक जाता. अशी म्हणणी आसा. थिंगासर हें एकदम बरें की आमी एकठांय जाता. कित्याक एकठांय जायना जाल्यार एकवटान जियेना जाल्यार तें तुकाच अवघड जाता. देवाचे न्यानो हें एकदम गरजेचें. आमी एकवट सांबाळचो आनी एका काळजाचें जावची आनीक मोगान एकवटान जियोंक. जायत्या फामिलींनी भावांचे मदें तो मोग देरेपेंतूच काबार जाता. ओनान जाता. कित्याक काय म्हटल्यार आवय बापायनी कितें बाट बेस दवरला पळय ते आतां तेंचे वांटे करूंक जाय त्या पासून. जायत्या फामिलींनी भावांच्यो बायल्यो पळय तांचे मदें झगडीं जातात म्हणून तांचे भावांचे मदें मागीर थिंगासर केस्तांवां जातात. आनीक त्या भाशेन जायना जावच्याक भावान एकामेकाचो मोग करचो आनीक एकवट सांबाळचो. उगडास दवरा. क्रिस्तान आमकां क्रिस्त आमचो व्हड इर्माव जावन आसा. आनीक पवित्र पुस्तक म्हणटा हिब्रू अवेस्वर 2 आनी 11 ताका केन्नाच लॉस दिसोना आमकां ताचे भाव म्हणोंक. आनी एक फावटी जेजू क्रिस्तान आपल्याच्या शिश्यांक असो जबाब दिलो. माथ्यू अवेस्वर 12 आनीक व्हड 50. जीं कोण म्हजे बापाची खोशी पाळटात पळय तीं जावन आसात म्हजे भाव भयण आनीक म्हजी आवय. पळय आमी वेगवेगळ्या सुवातेंचेर जल्मला जायत. वेगवेगळ्या संवसारांत जे दुसरे भाग आसात तितून आमी वयर वाडल्या जायत. पूण जेन्ना आमी खुर्सा लागीं येता पळय थंय जेजू क्रिस्त आमचो व्हडलो भाव ताणें आपल्याचें मोलादीक रोगत आमचे पासत व्हांवयलें पळय आनी आमकां सोडोवच्याक आमकां आपल्याचें रोगत व्हांवयलें. आमी त्या सुर्गीच्या फामिलींत एक जाता आनी आमी सगळीं तीं भावार्थान आमी भाव भयणां अशें क्रिस्ताच्या हितून एकवटान आमी जाता. स्तोत्र 130 आनी 3 आनीक व्हड 1 आनीक 3 अशें म्हणटा. खरी भाव भयणी कशी जोर एकचारान जियेत सगळीं कितलें बरें कितलें सोबीत. सियोन पर्वताचेर देंवून येतोल्या हेर्मोनाच्या दोवा सारकें थंयसर सोन सोर्वेस्पर आशिर्वाद घालता निरंतर जिवीत दिता. जायते फामिलींनी पळय एकवट ना भावा भयणां मदें आनीक थिंगा झगडीं केस्तांवां झुजा आनी तांचें आख्खें जिवीत थिंगासर तें विबाड जाता. केन पासून आपल्या आबेलाक भावाक जोडटा आनी ताका जिवशी मारता. इसाव पासून जाकोबाक जोडटा आनी देवाचें उतर पयले जुवांव अवेस्वर 3 आनीक 15 अशें आमकां उगडास करता. मोग करिना तीं मरणांतूच आसात. आपल्या भावाचो वो भयणीचो द्वेश करतात तीं मनशां प्राणघातकी. खंयच्याच प्राणघातक्याक सोबें सासणीक जिवीत केन्नाच उरोना म्हूण तुमी जाणोंत नियाळ कर. पयले जुवांक बरले चीट अवेस्वर 3 आनीक व्हड 17. कोणाक संवसाराची गिरेस्तकाय अजुनूय गरजेक सांपडलेल्या आपल्या भावा व भयण्यांक पळोवन तांच्या काळजांत दया मोया उसपना जाल्यार कशे भाशेन देवाचो मोग तांचे सोबें आसत. आमेन. सकाळचें वाचप 2 सामुएल अवेस्वर
21 आनी 22 आनी सांजचें वाचप लुकाचें शुभ वर्तमान अवेस्वर 18 वोड 24 ते 40 आनी 3. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.